Argam tuka semia Gesù, voglat tuka semia Gesù. Gesù Cristo te moga shabaw belino, Papa Franklin na तुमका मोगाशे रेखात. ज्या कोणाक कुर्सा वाटे बसोंक जायना, हांतुरणार आसात, ह्या पिढ्यांत आसात, ह्या गांवांत परगांवांत वावरार आसात, तुमच्या खातीर ही कुर्सा वाट हांव करता आनी ह्या कुर्सा वाटेंत सर्वीस कोर देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी म्हूण आमी मागता. आनी ह्या कुर्साच्या वाटेन चमकतना नियाळतना देव तुमची पिडा शिडा गूण करूं दी. जेजूच्या सक्तेन तुमकां बरोवन दी. जेजूक साक्षावन तुमकां बदलूं दी म्हूण म्हजी आशा. सुरविलें मागणें. मोगळा सुमिया जेजू, ही कुर्साची वाट करतना आमच्या मोगा पासून तुवें कालवार दोंगरा पर्यंत चमकल्ली कुर्साची वाट आमी नियाळटा आनी आमचें जिवीत असो कुरीस घेवन तुजो पाटलाव करूंक तुजी कृपा मागता. तुज्या कुर्सा मोरणा वरवीं तुवें आमकां मोरणांतावन ससनार जिविताचें दार उगाडलां. तर ह्या संवसाराचे यात्रेक पयण समतस तुज्या सर्गीच्या राजांत जिवोवंक आमकां फावो कर. तशेंच ह्या संवसारांत जिविताचें वजन वोवोवच्या आमच्या भावा भयणींक आमी तांचो कुरीस वोवोवंक आदार दिवंक आमची काळजां मनां उगड म्हूण तुज्या लागीं खालतेपणी मागता हांव. आमेन. पयलेंच तेसां जेजूक मोरणाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवान कुर्सा वरवीं सोडयला सगळो संवसार. देवाचें उतर मार्का प्रमाणे आवस्वर 15 ओळ 12 तावन 13 15. पिलातान तांचे लागीं परत्यान विचारलें, तर जुदेव असो राय म्हूण तुमी आपयतात ताका हांवें कितें करीचें? ताका कुर्सार मार म्हणून लोकांन बोबाट मारली. तो पिलात तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक कितें सूख ताणें केल्या? तितल्यार लोकांक खुशी करचे खातीर पिलातान तांकां बाराबासाक सोडून दिलो. जेजूक जर्माद मारून कुर्सार जोडच्याक तांचे अधीन केलो. पिलातान जेजूक न्हीद दिवंक जाय आसली. जेजू निरापराधी म्हणलें तो जाणा आसलो. त्या शिवाय जुदेव मुखेल्यांनी जेजूक मोसरान ताच्या लागीं हाडला म्हणलेंय ताका समजल्लें. पूण पिलातान आपलो फायदो पळयलो. लोकांक खुशी करूंक ताणें सतानितीची बेपारवा केली आनी ताचे उद्देसूय दुरुपयोग केलो. शेकी जेजू निरापराधी तरी ताणें ताका मोरणाचें फर्माण दिलें आनी आपले हात धुवन आपूण निरापराधी म्हूण चिंतलें. आयच्या संवसारारी असले पिलात आसात. आपल्या फायद्या खातीर ते सतनितीची हत्या करतात आनी निरापराध्यांक शिक्षा दितात. हे वरवीं जेजूचो पाशाव आजुनूय मुंदरून वेता. अधिकाराचो अहंकार आनी अस्खद्याचो फायदो सर्गीचें राज स्थापन करूंक व्हड एक अडखळ. आनी आमी वांटो घेतल्यार आमी सतानितीन दुस्मान जाता आनी निरापराध्यांक अनीत करता. तर सतानिती पासून झुजूंक मोन करया आनी सर्गीच्या राज्याचे दूत जावया. मोगळा जेजू, सतानिती पासून झुजूंक आमकां धैर्य दी. अधिकाराचो दुरुपयोग जातना आनी अस्खतेचो फायदो उठयतना सर्गीच्या राज्या पासून वावरूंक आमकां तुज्या पाटलावदारांक तूं सुरसुरीत कर. अशें आमचे भोंवती तुवें आशिल्लें सतानितीचें राज स्थापन करूंक आमकां पुरपेन बोर. सुमिया काकूळट आमची कर, सुमिया काकूळट आमची कर. सदैवमय मागतो कसाय गाय म्हज्या काळजार कुर्सा मिल्ल्या जेजूचे. दुसरेंच तेसां जेजूच्या कांदार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रतिपाद करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. मार्काचो वांजेल 15 वसोर ओळ 10. प्रधान याजकांनी फकत मोसरान ताका धरलेला म्हणून ताका समजल्लें. जेजू देवाचो पूत, तो आमच्या पासून मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
ताणें सर्गीचें राज परगट केलें आनी भोव ल्हानांतल्या ल्हानांची सेवा केली. ताच्या उतरांची आनी करण्याची सकत अपरिमीत. पूण रोमी शिपायांनी ताच्या कांदार लजेचो आनी अपमानाचो कुरीस दिलो. जेजून तो कुरीस मोगान आनी कालतेपणी स्विकार केलो. रोमी शिपाई जेजू समोर बळवून दिसले आनी जेजू तांचे मुखार अपराधी कशें रावलो. मनीस जायते फावटी देवा मुखार आपूण बळवून पडल्या परी चिंता आनी आपूण देवा विणें जियोंक सकता म्हणलें स्पश्ट करता. अशें आपूण कोण आनी कितें करता म्हणलें विसरता आनी असलें चिंतप वाडून येता आनी मनीस देवाची गरज ना म्हणल्या परी जिवनचे व्यर्थ प्रयत्न करता. येसू वरवीं आज बावडताची सता आनी नितीची मोलां लिपल्यांत आनी वो छान दिसोचो संवसार सर्वस्व म्हणल्यार पटकिरे चिंतप मनशाच्या नासमाधानाक कारण जाला म्हणल्यार मनीस विसरला तशें भोगता. मोगाळा जेजू, तूं सरपदवेदार, देवाचो पूत, तुजी सकत आनी पदवी अपरिमीत, तरी तूं तुज्या बापाक विधेय जालोय आनी ताच्या कुशा प्रमाणें कुरीस स्विकार केलोय. अधिकाराच्या आमालान आनी पयशांच्या आंकारान आज जायतीं कश्ट जातात आनी शोशणाक बली जातात. तांकां तूं पाव आनी तांकां सवकासाय दी. आमच्या भाव भयणींक आमी तांच्या कश्टांत पावल ओकूं. आमचे हातपाय सुटसुटीत कर. सोम्या कापड आमचे कर, सोम्या कापड आमचे कर. संदेवमय मागतो उपकार कसंय गाय म्हज्या काळजा पुरसार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरें स्तेसान जेजू पयले फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. इजाइया 50:3-5. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका वितलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. जेजू संवसाराचो उजवाड. ताच्या उजवाडांत जो चलता तो जिविताचो उजवाड देखतलो आनी सर्गी पावतलो. ताचें राज उजवाडाचें. ताच्या मुखार सर्गीचे दळबार तरतरतात. पूण कुर्साच्या वजना वरवीं जेजू नित्राण जालो आनी धरणीर पडलो. पातकाचें वजन कुर्साच्या वजना प्रास चड जालें. हे वरवीं जेजूक कालवारीची वाट कश्टांची जाली आनी तो मुखार वचूंक शकलो ना. आमच्या पातकां पासून तो खायेलो, आमच्या पासून तो देवाची शेळी जालो. पूण ताच्या बलिदाना वरवीं आमी बाचाव जाल्या. आज प्रामाणीक आनी विश्वासी मनीस संवसारी सुखाक बली जावन कुटुंबाच्या आनी समाजाच्या कुर्सा पोंदा वळवळटा आनी निराशी जाता. तसल्यांक कालवारीक कुरीस वोवून बेसो जेजू तांच्या कुटुंबाक आनी सामाजीक उजवाड जावं. मोगाळा जेजू, पातक्यांच्या वजना पोंदा सोंपूच्या सर तुज्या पाटलावदारांक जिणी बदलूंक बोळ दी. आमच्या संवसारी चिंतप आनी लौकीक राजांव सांडून कुर्साची जाणवाय शिकोवंक आमकां आदार दी. आमच्या जिविताचो उगम आनी शेवट तूं आमकां स्पश्ट कर. अशें तुजे सर्गीच्या जाणवायेक स्पंदन करन तुवें आमकां जोडून दिल्लें सोडवणेचें देणें भोगूंक आमकां फावो कर. सोम्या काकूळ आमची कर, सोम्या काकूळ आमची कर. सदैवमय मागतो उपकार कंसाय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. चवथें स्तेसान जेजू आपल्या दुखेस्त मायेक भेटता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. अनूक आवसोर दुसरो ओळ 34 आनी 35 आनी 50 आनी 1. तो ओळ सिमियोन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताच्या आवयक मोरयेक ताणें म्हळें, पळय, देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरास्कार कोनसो एक गुर्तो कसो नेमला
आनी एक दूख एक दारीच्या तालवारी बरी तुजेय काळीज पापसितालें. हो बाळोक इस्रायलांत साबारान पडूंक आनी साबाराक उठूंक कारण जातलो. हे वरवीं साबाराच्या अंतस्करणांतलीं गुटाची चिंतनां भायर पडटलीं. उपरांत जेजू तांच्या सांगता नाजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताच्या माथेर ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणाक जागोवन दवरल्यो. जेजूचे क्रुसाच्या वाटेर ताची आवय मोरी ताका भेटली. मोरयेन जेजूचो व्हरतो मोग केल्लो. तो देवाचो पूत तरी तिचोय पूत आसलो. तो अपराधी म्हूण क्रुसा मरणाक फावो जाल्लो म्हूण पिलातान फर्माण दिल्लें तरी मोरी तो निरपराधी म्हणलें जाणा आसली. देखून ताचेर तिणें तिची मोगाची दिश्ट घाली आनी तिचे दिश्टीन जेजूक थोडी बुजवण लाभली. जेजूनी तिचेर आपली दिश्ट घाली आनी तिच्या मुखामळार कश्टतल्या आवयांचें मुखामळ देखलें. आज जायत्यो आवयो तांच्या पुता वरवीं कश्टातात आनी आदार नासता जिविताची दिशा जोडूंक साधन करता. तसल्यांक जेजू आनी मोरी आदार आनी बुजवण जावं. मोगळा सोम्या, आमच्या कुटुंबांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. कोश्टूच्या आवयांक तूं बुजय. आवय नातल्या भुरग्यांक तूं आदार जा. सर आवयांक तांच्या भुरग्यांकय ताची जबाबदारी पाळूंक आदार दी. मोरये आमचे माये आनी कुटुंबाचे राणये, आमच्या कुटुंबांक समाधान दी आनी बावडती जिणी जियोवन तुज्या पुता लागीं विनाती कर. सोम्या कापोळत आमची कर. सोम्या कापोळत आमची कर. सदैव मे मागतो उपकार कंसाई गाय म्हज्या काळजाक कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 5वें स्तेसान Serenas Simão Jesu कुरिसो कुमो करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयला सगळो संवसार. लुकाचो वांजेल अबस्वन 23:26. जेजू घेवन वता आसतना सिरेन गांवचो सिमोन नांवाचो नाडाक गेल्लो ते वाटेन फाटीं येतालो. तो तांकां मेळ्ळो. ताका ताणें धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. खुर्सा वाटेर आकस्मीत रितीन सिरेनाचो सिमोन जेजू भेटलो आनी सिपायांच्या वत्तायेक लागून ताणें जेजू कुरीस व्होवंक आदार दिलो. सिमोनाच्या कुमकेन जेजू कुरीस व्होवंक साध्य जालें. देखून आजुनय सिमोनाचे सेवेचो आमी उगडास काडटा आनी ताचे मौन सेवेक गौरव दिता. देव मनशांक कश्ट दिना, पूण कश्ट आयिल्ले वेळी ते सोंसूंक आदार दिता आनी निवारूंक ताच्या दुतांक धाडटा. देखून कश्ट तेल्यांक कुमकेचो आद दिवचो म्हळ्यार आमी तांचे थंय आमच्या भावा भयणींक देखचें आनी तांच्या मुखामळार देवाचें रूपणें देखचें. वेल्या थंय आमी केल्ले सेवेक देव प्रतिफळ दिता, कित्याक जें कितें आमी ल्हानांतल्या ल्हानांक करता तें आमी देवाकच करता. सोम्या जेजू, जशें सिरेनाच्या सिमोनान तुजो कुरीस व्होवंक कुमो केली, तशें आमी आमच्या भावा भयणींक तांच्या कश्टा अनवरान आदार दिवंक आमची काळजां मनां उदार कर. कश्ट तेल्यांक आदार दिवंक आनी तांचे सेवेन तुज्या मुखामोळ पळोवंक आमकां फावो कर. अशें आमचो मोग तुजे थंय आनी आमच्या भावा भयणी थंय जिवाळ कर. सोम्या कापोळत आमची कर. सोम्या कापोळत आमची कर. सदैव मये मागतो उपकार कंसाय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. सोमेस ते सांग वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. कीर्तन 27:8 आनी 9. तुजे विशीं म्हज्या काळजान म्हाका सांगलें, ताचें मुखामोळ सोदा. तुजें मुखामोळ हांव सोदतां सर्वेस्परा. तुजें मुखामोळ म्हजे मुखलें लिपय नाका. रागान तुज्या साकराक पयस करनाका.
तूंच म्हजो आदार, म्हाका सांडिनाका, म्हाका सोडिनाका देवा म्हज्या तारोका. वेरोनिकान जेजूच्या मुखामोळ पळयलें आनी तिच्या तुवाल्यान तें पुसलें. हे वरवीं कुरीस वोवोंक नित्राणी जाल्ल्या जेजूक थोडी सोकासाय लाभली. तिची मोगाची करणी ल्हान तरी तिचे सेवेक जेजून व्हड प्रतिफळ दिलो. ताच्या मुखामोळ ताणें त्या तुवाल्यार कणसयलें आनी तिची सेवा मानून घेतली. आज वेरोनिकान जेजूक केल्ली बरी करणी आमी उगडास करतना कश्टांत आशिल्ल्या आमच्या भावा भयणींच्या मुखामोळांतय मुखामोळांत तांची कंत बेजाराय आक्लास आनी भिरांत काडूंक उदार जावया. तशेंच आमच्या बऱ्या कामांक जेजूच आमकां 100 वांट्यांनी बेसांव दितलो म्हूण भरवशा. मोगळा सुमया जेजू, आमी तुज्या मुखामोळ सोदता आनी कश्ट जाल्यातय ते पळोवंक आश येता. दुर्बळ्यांक, पेडेस्तांक आनी कश्ट जाल्ल्यांक आदार दिवंक आमचे हात पाय सुटसुटीत कर. रडटल्या आमच्या भाव भयणींची दुखां पुसून आनी तांचे कश्ट हळू करूंक आमकां धैर्य दी. अशें एक मनीस तुजें सारकें आनी रूपणें म्हूण चिंतून तांच्या मुखामोळांनी तुजें मुखामोळ पळोवंक आनी तांचे सेवेन तुजी सेवा करूंक फावो कर. सुमया काकूळट आमची कर, सुमया काकूळट आमची कर. सदैव मये मागतो उपकार कंसाय गाय म्हज्या काळजाक खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 7वें स्तेसां जेजू दुसरे फावटी खुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या खुर्सा वरवीं सोडयला हे सगळो संवसार. किर्तन 22 वळ 8 आनी 12. सर्वेस्पराचेर तो पातयो नासलो तर सर्वेस्परूच ताका निवारो. सर्वेस्पर तसो मोग करता जाल्यार तोच ताका सुटका दिवं. जायते बैल म्हजे भोंवती रावल्यात, भाशणाच्या बैलांनी म्हाका वेडो घाला. आयच्या संवसारार पातकासो आनी वायटाचो प्रभाव इतलो अनीक आनी पोटू जिखता तशें दिसता. पूण देवाचेर आमचो तीर बरोवसो वायटाचेर जैतेवन जावंक आदार दिता आनी काळाकांत उजवाड देगचो बरोवसो जिवो करता. जेजूचो भावार्थ आपल्या बापाचेर इतलो तीर आसलो तो ताच्या खुर्सा पोंदा पडले वेळी निराशी जालो ना. म्हाका उठलो आनी बापाची कुशी करूंक कुरीस घेवन मुखार समकलो. कोरो मोग असाध्य जाल्लें कांयच कोरो मोग असाध्य म्हूण चिंतचे साध्य करतात, कित्याक देवाक असाध्य जाल्लें कांयच ना. बाबाचो मोग काळजांत आसता कुरीस हाळू जाता आनी जिणेचो शेवट स्पश्ट जाता. मोगाळा सुमया जेजू, तुजे दुसरे पडणे वरवीं आमच्या जिविताचे जबाबदारेंत आमी विश्वासी रावूंक आमकां तूं शिकयताय. आमचे संवय आनी बेजबाबदारे वरवीं आमी आमची जबाबदारी चुकून घेता आनी आमची काळजां दारूण करता. अशें आमच्या बेसांत आनी मिसावांत आमी पाटी पडटा. तर आमचे जबाबदारेंत आनी बेसांत विश्वासी रावूंक आनी आमचे भोंवती तुजें राज आसा करूंक आमकां तुजी कृपा दी. सुमया काकूळट आमची कर, सुमया काकूळट आमची कर. सदैव मये मागतो उपकार कसय गाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 8वें स्तेसां जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या खुर्सा वरवीं सोडयला हे सगळो संवसार. लूक 21:27-28. कोणी एक लोकां समोर जेजू फाटल्यान वेतलो. तांच्यो मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडटल्यो आनी विळाप करतल्यो. जेजून तांच्या कुशीन गुळून तांकां सांगलें, जेरुसलेमाच्या दुवानो, जेरुसलेमाच्या दुवानो, म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां मळा पासत रडा. जेजूच्या खुर्सा वाटेर जेरुसलेमाच्यो थोड्यो स्त्रियो ताका मेळ्ळ्यो. जेजूचे कश्ट आनी ताका फावो जाल्लें मरण चिंतून रोडूंक लागल्यो. पूण जेजून तांकां बुजायलें आनी तांणी तांचे आनी तांच्या भुरग्यां पासत रोडूंक सांगलें.
रडण्या सैमीक तरी रडण्या जिविताच्या समस्यांक परिहार न्ही. हेरांचे कश्ट पळोवन रडल्यार तांच्या थंय आमची जबाबदारी संपना. जर आमच्या रडणें बऱ्या करण्यांनी संपूर्ण जाता तो आमच्या रडण्याक अर्थ येता. देखून आमच्या रडण्या बराबर कश्टांतल्यांक आदार दिवया आनी तांच्या रडणें थांबोवंक साधन करया. मोगाळा समिया जेजू, तुज्या मनशापणाच्या गुटा वरवीं तुवें मोरी एक सर स्त्रिया भितर सादेव केली आनी सर स्त्रियाक परतो मान दिलोय. सर आवयांक आनी कुटुंबांत तरावळो सेवा दितल्या सर स्त्रियांक तुज्या बेसांवांनी भर आनी तांचो वावर सफळ कर. जिविताच्या समस्यांनी भरलेल्या स्त्रियांक तूं दयाळ जा. तांचे कश्ट हळू कर. निराशे जाल्ल्यांक तूं भरवंसो दी आनी तुज्या पुनर्जीवनपणाच्या गुटान तांकां समाधान लाभय. सुमया कापड आमचे कर, सुमया कापड आमचे कर. सदैव मये मागतो उपकार कर गाय म्हज्या काळजाक कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. नोवेंस तेसां जेजू तिसऱ्या फावटी कुर्सापंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमियें जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयला सगळो संवसार. कुरिंदारां बरयल्या दुसरें पत्र सा पावलान अवस्वर 5 ओळ 14 आनी 15. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आराम धरल्यांत. समेस्त मनशां पासत एकलो मेला जाल्यार सगळ्या मेल्यान म्हूण जालें. जियेतल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचें न्हय, बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत पुनर्जीवन जालो ताच्या खातीर जियोवच्याक तो समेस्तां खातीर मेलो. मनशाच्या पातकाचें वजन जेजू परत परत कुर्सापंदा पडूंक कारण जाता. पूण जेजू आपली दिश्ट कालवार दोंगरार लायता आनी आपल्या कुर्साच्या बलिदाना वरवीं संवसाराची सडवण देखता. रक्तमासा प्रमाणे जियेल्यार आमी पातकांचे गुलाम जाता. रक्तमासाच्या ताळण्यांचेर जैत वेल्यार आमी सर्गीच्या राज्या कुशीन चमकता. तर कुर्सापंदा जेजूचे पडणे आमी आमचे पातक रोडूंक आमकां आदार जावं आनी सुटाव्या कुमसार जावं नवे जिणी जियोक बोळ जावं. आमचे पासून कुर्साची वाट समकलो जेजू, आमी आमचे पातक रोडून भाग्यवन जिणी जियोक आमकां प्रेरण जावं. मोगाळा सुमया जेजू, आमकां समेस्तांक भाग्यवन जिणी जियोंक तुजी कृपा दी. आमच्या पिरगजेंत आनी पवित्र सभेत आमी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन वावरूंक आमकां तुजो पवित्र आत्मो दी. क्रिस्तांवां मदें असले वांटे फांटे थांबय. तुज्या भाग्यवन कुर्साच्या बोंद्यारा काल सर क्रिस्तांवांनी तांच्या उतरां करण्यांनी तुका साक्ष दिवंक आनी सुवार्तेचे दूत जावंक तांकां फावो कर. अशें तुज्या पाटलाव दारांच्या माया मोगाच्या जिणे वरवीं पृथ्वेच्या पोतान पळोवन तुजें राज परगट जावं. सुमया कापड आमची कर, सुमया कापड आमची कर. सदैव मये मागतो उपकार कर गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. दावेस तेसां जेजूचे आंग वस्तूर काण विणवो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमियें जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयला सगळो संवसार. किर्तन 22 ओळ 19. पूण तूं सर्वेस्परा पयस रावं नाका. म्हज्या बळा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. पातका वरवीं मनीस विणगो जाल्लें मनशाक कळ्ळें आनी ताचें पातक दांबूंक तांणी साधन केलें. पूण मनशाक भाग्यवनपण नेसोवंक देव मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. ताच्या हजारपणा वरवीं पातकी मनशांक भरवंसो उदेलो. ताच्या हजारपणा वरवीं पातकी मनशांक भरवंसो उदेलो आनी बेडेस्तांक ते कोवणी लाभली. ताच्या वस्तूर आपुडलेली बरी जाली. ताका कुर्सार किळावचे फुडें ताची आंग वस्तुरां काडली आनी ताका अपमान केलो. पूण ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं ताणें आमकां महिमेन नेसयलें आनी कुर्पेन नेटयलें. पवित्रास्ताना वरवीं आमी ताकाच नेसता आनी सर्गेच्या राजाची वाट समकता. तर आमचे क्रिस्तांव नेसण आमची वडविकाय जावं आनी सर्गेच्या राजाच्या जेवणा बसूंक फावो करूं.
मोगळा सुमिया जेजू क्रिस्ता, पवित्र स्नानान तुवें आमकां नवी रचना केल्याय आनी पवित्रतेन नेसयलाय. आमचें हें नेसण सासण जिवीत जोडूंक आदार जाव. जे कितें आमकां सगळींचें जिवीत जोडूंक अडखळटा तें आमी पयस दवरून तुज्या रक्तान नितळ केल्लें नेसण घाल. सगळींच्या जोडाक बसूंक आमकां फावो कर. सुमिया काकूळत आमची कर, सुमिया काकूळत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 11वें स्तेसान जेजू कुर्सार केळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जुआंव वेकणीस 16 आनी 19. तितल्यार पिलातान जेजू कुर्सार मारशाक तांचे तबीन दिलो. तांणी जेजूक व्हेलो. पिलातान एक तकलें नांव बरोवन कुर्साक लायलें. तें अशें बरयल्लें, जेजू नाजरेन देवाचो राय. जेजू देवाचो पूत आनी संवसाराचो सोडवंता. पूण शिपायांनी ताका अप्रदेपरीन लेपलो आनी ताचे हात पांय कुर्साक खिळायले. अशें ताका असहायप केलो. बरी खबरो परगटोवंक जायत्या गांवांनी वाट समकले. ताचे पांय भुमी आनी आकाशा मदें उमकळ्ळे. जायत्या लोकांक आशिर्वाद दिल्ले आनी सबार पिडेस्तांक गूण केल्ले ताचे हात शिपायांनी कुर्सार खिळायले. दयाळायेन भरिल्ले ताचे दोळे आतां भुमी तावन सर्गी कुशीन दिश्ट घालीचे पडले. जेजू कुर्सार खिळावची घडी ताच्या दुस्मानांक जैताची जाली तरी ती घडी मनशा कुळाक चडवण दिवच्या भरवशाची आनी सस्त्याच्या जिविताची घडी जाली. मोगळा सुमिया जेजू क्रिस्ता, आमच्या पातकां पासून तुका कुर्सार खिळायलो. पूण तुज्या कुर्सा मरणा वरवीं आमची सोडवण जाली. आमची काकूळट कर आनी आमकां सर्गेचें दार उगड. अशें तुजे महिमेंत आमकां वांटेली कर. जिविताची दिशा नासता आनी वायट सवयांक बरी जाल्ल्या युवा जाणांक तूं तुजो उजवाड दी आनी तांणी तुजेर भरवोसोन जिवंक तांची काळजां मनां उर्बेस्त कर. सुमिया काकूळत आमची कर, सुमिया काकूळत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजा कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 12वें स्तेसान जेजू कुर्सार प्राण करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. लूक 23:6. तेदवा जेजून व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, पापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. 3 वरां कुर्साचे वळवळे सोंसून जेजून व्हडल्यान बोब मारली आनी ताचो आत्मो बापाक समर्पिलो. ताचे बोबेन ताचे कश्ट, आक्लास, अपमान, निराशा आनी एकसुरपण आसलें मात्र न्ही, बगार नव्या जिविताचो बोवार्थ आनी भरवोसोय आसलो. मोगळा सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें कुर्सार प्राण सोडतना संवसार अंधकारान बुटलो. पूण तुज्या पुनर्जीवनपणा वरवीं अख्खो संवसार प्रकाश भरीत जालो. तुज्या कुर्सा मरणाच्या पुण्या वरवीं पातकी जिविताचो काळोख उजवाड जावन बदल आनी आमकां मरणांतावन जिविताक वाट व्हर. आमच्या ह्या संवसारी पयणान तूं आमकां वाट दाखय. ह्या संवसारी पयणार तूं आमकां वाट दाखय आनी सर्गी दिशेन चमकोवंक आमची मेटां सांबाळ. तुज्या भाग्यवान मरणाच्या पुण्यान आमकां सुमेस्तान बऱ्या मरणाची कृपा लाभय आनी एक दीस तुज्या राज्यांत जियोंक फावो कर. सुमिया काकूळत आमची कर, सुमिया काकूळत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजा कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 13वें स्तेसान जेजूची कूड मुरयेच्या उस्क्यार दवरतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जुआंव 19:26 आनी 27. आपल्या आवयक आनी तिच्या बोगल्यान आसलेल्या मोगाच्या शिशाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत.
उपरांत शिसाक तो म्हणलो, ही तुजी आवय. ते घडयेत हांव त्या शिसान तिका आपणाची कन्न घेतली. मोग मोरणा प्रास बळीस. जेजूचो मोग मोरणान अखेर जावंक ना. जेजूचो मोग केल्ली ताणें कुर्सार प्राण सोडलोच. ताची कूड कुर्सार तावन देंवोवन ती निकेपोवंक मुखार आयली. जेजून प्राण सोडून थोड्याच वेळान साबात सुरू जावंक आसलो जाल्ल्यान तांणी तुर्तान जेजूची कूड कुर्सा वयली देंवयली आनी मोरयेच्या हुस्क्यार दवरली. आरिमातेयचो जुजे आनी निकोदेमो जेजूचे अभिमानी आसले. जेजूचेर आनी ताच्या शिकवणेचेर तांकां व्हरतो मान आसलो. देखून तांणी जेजूची कूड कुर्सा वयली देंवयली आनी ती मोरयेचे हातीक दिली. मोरयेन व्हडा मोगान आपल्या निर्जीव पुताची कूड स्विकार केली आनी देवाच्या कुशेक खालतीमान घालो. मोगाळा समिया जेजू, आमी ह्या संवसारांत यात्रीक आनी सर्ग आमचो बसयलो गांव. आमचे कूड देवाचें मंदीर आनी सर्गीचें सूख भोगूंक हे खातीर. देखून आमी आमची आनी हेरांची कुडीची पवित्रताय समजूंक आनी मेल्ल्या कुडींकी फावो तो मान दिवंक फावो कर. बरें पवले आमच्या मोगाच्यांक सासणीक विशीं दी आनी आमकां तुज्या राज्यांत येवंक फावो कर. समिया कापोळत आमचे कर. सदैव मये मागतो उपकार खंयचय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 14वें स्तेसा. जेजूची कूड निके पितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मियां जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूक आदी रातीचे मेळूंक आयलो निकोदेमी रक्ताबोळ आनी लोळीसर भरसून केल्ली 30 किलो तितली मिसळणी घेवन आयलो. ताणें जेजूची कूड काडली आनी जुदेवांचे मातयेक पावनचे रिती प्रमाणे सुगंध द्रव्यांनी माखून सणाच्या वस्त्रांनी ती गुठलायली. जुवांव वेकणेस 30:09 आनी 40. आरिमातेयेच्या जुजे आनी निकोदेमाच्या मुखेलपणा काल जेजूची निर्जीव कूड फोंडांत निके पिली. उपरांत फोंडात शेरेक व्हड शेणां दवरून सगळीं घरां गेलीं. अशें जेजूचें संवसारी जिवीत सोंपलें आनी बापान ताका दिल्लें मिसांव पूर्ण जालें. पूण फोंड शाश्वत न्ही. बगार पुनर्जीवनपणाचो बरोस म्हणलें सत हप्त्यांच्या पयल्या दिसा सकाळीं परगट जालें. पयस पडिल्लीं शिळां आनी उक्तो फोंडो नव्या जिविताचो बरोसो जालो. आनी आमी ससण्याच्या जिविताक जल्मतल्यांव आनी मरणाचें जिवीत बदलता म्हणलें स्पश्ट जालें. जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमी मरणा वरवीं नाश जावचे ना. मागार मरण जिखून ससण्याच्या जिवितांत वांटेली जातल्यांव म्हूण समजता. तर हो बरोसो आमचें यात्रीक जिवीत सुफोड करूं आनी आमकां सर्गीच्या जिविताक पावूं. मोगाळा समियान जेजू, आमकां नव्या जिविताक उठय आनी उजवाडाच्या राजाची भुरगीं कर. जिविताच्या वजना पोंदा कश्टतल्यांक आनी यात्रीक जिवितांत निराशी जाल्ल्यांक सवकासाय आनी बरोसो दी. आमच्या अंतरलेल्यांक सर्गीचो दारवाटो उगड आनी पुनर्जीवनपणाच्या बरोशान आमचें हें 4 दिसाचें जिवीत फळाभरीत कर. समिया कापोळत आमचे कर. सदैव मये मागतो उपकार खंयचय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. निमाणें मागणें. क्रिस्त आमचे खातीर खालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत. प्रार्थुया. मोगाळा जेजू, कुर्सा वाटेचें हें भक्तीपण तुवें आमचे पासो समकले कालवारीची वाट नियाळून आनी आमच्या जिविताची कुर्सा वाट समकूंक आदार जावं. तुवें आमकां दिल्लें आमोलीक जिविताचें देणें आमी मोगान स्विकार करता आनी तातूंत आमकां मेळचे कश्ट, अपमान, समस्ये आनी पांतावपणां धैर्यान सोंसूंक तुजो आदार मागता. आमच्या बरोबर आमच्या भाव भयणींकी तांच्या जिविताची कुर्सा वाट समकूंक आमी तांकां आदार दिशें आमकां तूं उदार कर. अशें तुजो कुरीस
आमच्या जिवीत असो उजवाड आनी सलवडेन जैतसो गुर्त जाव. आमेन. बापा साहेबाच्या इराद्या पासत आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. मान मरिये कृपेन बरयले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाचे मये अमो बापया खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ते घडीवर आमचे दोळे धांप्यान सर्वेस्वर बापा ह्या पुरसाच्या वाटेंत पयलीं केल्ल्या ह्या पयणाऱ्यांचेर आशिर्वाद घाल. कितलोसो लोक आमचो गांवांत परगांवांत युरोपांत विविध राष्ट्रांनी आसा. थोड्या राष्ट्रांनी मागण्यो करूंक अवकाश ना, इगर्ज्यो नात, वावरां निमती तांकां जायना दिसपडटो ग्रास. पूण आज भक्तीपणान थोडो वेळ घेवन ही कुर्सां वाट तांणी केल्या. तांचेर ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. भलायकेर तांकां सांबाळ. सरणकर बनपस बंदळ जेजूचें नांव पयसो सोदीत पिडाशेर गूण जावन दी. तेच हांव तुमची बेसांवांनी बदलो दिवून हांव मागता. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत उतरान भलायकी रगता सोडका. जेजूच्या नांवान. आमेन. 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 बापो फ्रँकलिन सोजू शोमो गादीसीस म्हजे खातीर म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर मागा. जाता तितल्या लोकांक ही कुर्साची वाट तुमी तुमच्या अंतर झाडार ह्या सामाजीक मज्जत वरी ती मुखार करा. ती ह्या कुर्साच्या परिणांत वांटेली जावं. सुमेच्या आशिर्वाद जोडूं दीत म्हूण म्हजी आशा.